म्हजो इश्ट बाब उल्हास सुर्यकारान सांगला की गुरुदास पेडणेकारान VRS घेता. एक बरो लोकप्रिय ऑफिसर VRS कित्याक घेता हाजें उत्तर म्हाका दिसता तुमकां आनी पेडणेकाराकूच खबर आसतली. बरे ऑफिसर लोकप्रिय आसतात आनी ते बेगीन सर्वीस सोडूंक सोदतात. हें अशें दुयेंस कितें हें आनी कितें जाता अशें तें म्हाका दिसता प्रेशराचेर जे ऑफिसर येता आनी प्रेशर फेस करूंक शकतात तांकां केन्ना केन्ना वीट येता चड जालें. आमी गुरुदास पेडणेकाराची फाट खूब घेतल्या. फाट घेतल्या म्हणजे कितें आमचें जेन्ना कावन्सील घडयलें तेन्ना रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशनाचेर खूब कारस्थान केलें. रुलींग पार्टीन कारस्थान केलें. आतां त्या रुलींग पार्टीन तुमी सगळे जॉयन जाल्या ती दुसरी खबर. पूण तेच रुलींग पार्टीन आमी जर कोर्टान वचूंक नाशिल्ले आनी गुरुदास पेडणेकाराक नाका करूंक नाशिल्लें जाल्यार आज खूब हांगा कावन्सिलर नासपाचें. पूण मागीर हायकोर्टाचो दांडो पडटकर आनी सुप्रीम कोर्टाचें व्हडलें फापट पडटकर ताकाय कळ्ळें की प्रेशराचेर येवन कांय फायदो ना. आनी ताजे मागीर आमी पळयलां की गुरुदास पेडणेकार हो फाटीचो कोणो टायट धरून सारको स्ट्रेट काम करपी. खूब प्रेशर ताणें फेस केल्या. आमचे मडगांवचे फातर्डेचे पार्किंग प्रोजेक्ट हे एक एग्जाम्पल जंय ताका प्रेशर फेस करचो पडलो पूण तो प्रेशराच्या अंडर येवंक ना. आतां पळय कितें फुटसाल जाला थंय आमी पळयलां की थंय तो प्रेशराच्या अंडर येवंक ना. आनी आतां लेटस्ट प्रेशराच्या अंडर आयलो आसूंक शकता म्हणटा तो मडगांवचो मास्टर प्लॅन. हो मास्टर प्लॅन हे दिसांनी पेपरार गाजता. रियल इस्टेट लॉबीचें एक व्हडलें कारस्थान, शेतकारांची जमीन खावपाचें कारस्थान अशें म्हणून लोक बोवाळ मारतात. अजून आमी बोवाळ मारूना बोवाळ मारपाक आमकां 2-4 दीस उरल्या. असेंब्ली आसतले आनी थंय तेन्ना आमी उलोवपाचें आतां उलयतलेच. पूण एक अशें दिसता की बरो ऑफिसर जेन्ना प्रेशर चड प्रेशर ताका जाता आनी ताका तें सांगपाचें नाका आसता. कितें सांगून सांगून कितें करतलो पूण तो म्हणटा एक बरे भशेन आपूण फुडलें जिवीत करतलो आनी मे बी सोशल वर्कान भितर सरतलो आनीक समाजाची सुदारणा करूंक पावतलो. हेंय ताणें विचार केला आसतलें. आज म्हाका बरें दिसता की मडगांव म्युनिसिपालिटीन इनिशिएटीव घेतला. एटलिस्ट 10 म्हूण तरी तें चिंतलें आज आपूण बसला तो हें कारस्थान जर जावंक नाशिल्लें जाल्यार आपूण हांगा बसपाकच दिना कित्याक डिलिमिटेशन आनी रिजर्वेशनाचें. सो ताजे खातीर मडगांव म्युनिसिपालिटी म्हाका दिसता आमी एप्रिशिएट करपाची गरज आहा की तुमी ती तरी याद केली की गुरुदास पेडणेकारान तेन्ना चड हाल्लो ना. मातसो हाल्लो पूण उरलो सारको. आतां फुडें ताका भिवपाची कांय गरज ना. कसलीच भिवपाची गरज ना ताका. आतां ताणें बिंदास उलोवंक जाता कितें जालें तें. आनी म्हाका दिसता एक ताणें पयलीं एक कॉन्ट्रिब्युशन दिवं येता की हे जे प्लेन्स म्हणून काडटात मास्टर प्लॅन आनी कसले प्लॅन हे कन्सल्टंट भायले काडिल्ले प्लॅन गोंयांत पडचे ना. गोंयांत जर पचपाक जाय जाल्यार तो लोकांनी काय केल्लो मास्टर प्लॅन आसपाक जाय. कावन्सिलरांक विचारला मास्टर प्लॅन करचे पयलीं म्हाका खबर ना कितले विचारनाले. पूण ह्या ती व्हडली सिटी जे सिटीन तुमकां निवडून दिता ते सिटीचो फुडार प्लॅन करपाक एक कोण तरी भायलो येता आनी कन्सल्टंट प्लॅन करता. आनी ताचे हे जे व्हडले न्यूज जाता की बाबा ही आमची शेतां आमची मार्केटां आमचें सगळें दिवपाक काडलां विकूंक काडलां म्हणून सरकारान. तेन्ना म्हाका दिसता खंयच्याय ऑफिसराक नाका जातलें आनी VRS घेवचेशें दिसतालें. सो म्हाका खात्री आहा की पेडणेकार बाब आपल्या भाशणान सांगचो ना आपल्यान कित्याक VRS घेतले ती. पूण प्रेडिक्ट करपाक आमकां खूब चान्स आहा आनी तो जेन्ना ताचें कंप्लीट जातलें आनी तो एक प्रायवेट सिटीजन जातलो तेन्ना ताचे बरोबर बरें बसून आमच्यान इनसायट घेवं येता कसलो प्रेशर येता कितलो प्रेशर येता कितले कन्सल्टंटाचे फाटल्यान कोण आसा हें सगळें आमकां मागीर थोड्या दिसांनी कळपाचेंच आहा. आनी हांव जाल्यार तो आज VRS घेतला म्हणजे ह्या दिसांनी ताका मेळपाचो आहा असेंब्लीन उलोवचे पयलीं कित्याक ताजें म्हाका सारकें आनी कळटलें स्टोरी खरी कितें आशिल्ली ती. हांव मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या कावन्सिलरा कडेन मागता जिते न्हिदूं नाका तशें दोळे उगडे करून न्हिदूं नाकात. तुमी निवडून दिल्ले लोक प्रतिनिधी तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा तुमच्या लोकांची. लोकांनी तुमकां निवडून दिल्ले आहा. तुमकां नॉमिनेट करूं ना कोणें की हो म्हजो खुट्याचो माकड व्हरून ताका बसोवया म्हणून अशें जावंक ना. तुमी निवडून आयिल्ले लोक तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. तुमी चिंतूंक जाय कितें करता तें आनी तें कितें रिजोल्युशनाक घेतात कितें पास करतात
कोणाक कन्सल्टंटाच्या हातान खंयचे मडगांव विकून काडटात ओ फातोर्डा विकून काडटात हाजेर तुमी तकली दवरूंक जाय, जागृत रावूंक जाय. आनी कित्याक रोखडेच तुमकां प्रश्न येतले आनी कोण कोर्टान बिटान गेलो जाल्यार तुमकां कोर्टान उबें रावचें पडटलें. हें तुमी तुमची सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी दवरुची, तकलेन दवरुचें. गुरुदास पेडणेकराचें फक्त एक म्हाका सरकारान केल्ले अन्याय ताचेर क्लियर दिसता की हे सगळे रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशनाचें कारस्थान केलें खरें रुलींग पार्टी. लास्टाक सरकारान काडल्यान ताच्या हड्ड्यार घाले. ही ऑफिसराची चूक म्हणटी तेन्नाची. ते तरी न्हू एग्री जातलो. आतां भाशणान सांग एग्री जाता वो ना तें. एनिवे हांव ताका फुडलें जिवीत बरें खुशालपणाचें आनी बरें देवा कडेन मागता, दाम बाबा कडेन मागता की ताचें फुडलें जिवीत बरें जावचें. तो पब्लीक सर्विसान भितर सरचो आनी गोंयांक गोंयकारांक आनी गोंयकारपण राखपाक बरे स्टेप मारचे. देव बरें करूं.